ओपिनियन पोल केलो आनी ताजे उपरांत जेन्ना आमी रावले इंडिपेंडंट हय थंय सेलेब्रेशन जालें की आमी इंडिपेंडंट उरले म्हणून, पुणून काम अर्दे उरलेशें दिसना तुमकां त्या वेळाचेर जेन्ना तुमचे बरोबर मेजॉरिटी जनता आशिल्ली, त्या वेळाचेर सरकाराय बी केंद्रान तुमचे वटेन आशिल्ले, तुमी अशे कांय स्टेप्स घेवपा जाय आशिल्ले जाका लागून ह्यो सगळ्यो गजाली आडवता आशिल्ल्यो आनी आमकां एक स्पेशल स्टेटस तेन्नाच मेळटा. 100% खरें, 100% खरें, हें म्हाकाय जाणवता. आतां म्हजे सारको मनीस भुरगो आशिल्लो म्हणून एखादी म्हाका तें येवजलें ना जायत, पूण जाणटे आशिल्ले, चड विचार करपी लोक आशिल्ले, राजकारणाचो अनुभव आशिल्ले लोक आशिल्ले, की बाबा ही परिस्थिती एक दीस गोंयचेर येवं येता आनी म्हणून आतांच सेफगार्ड घेवया. जसो नॉर्थ इस्टाच्या लोकांक दिला किंवा आनी कोणाकय दिला ते सेफगार्ड आतांच घेवया, कित्याक आमी 450 वर्सां वसाहतवादांत काडिल्ले लोक. एकदम जर आमचेर जर अशें हें आयलें भायल्यान तर आमी हें जातलें, शेणटले. हे दृश्टीन जे सेफगार्ड मागूंक जाय आशिल्ले तो वेळ आशिल्लो. तोय वेळ न्ही, म्हजे नजरेन सुटके उपरांत पसून हें जावं येतालें. सुटके उपरांत न्हय जाल्यार ओपिनियन पोला उपरांत जावं येतालें, तें आमी केलें ना. तेजे उपरांत परत स्टेटहूडा नंतर येवपाक मेळटालें, तें करून स्टेटहूडा उपरांत मातशें कठीण आशिल्लें तें अशें म्हाका दिसता. म्हाका कित्याक स्टेटहूडा उपरांत एकच तुज्यान स्टेटस मागूं येतालो, तो स्पेशल स्टेटस, आनी तो आमच्या आर्थीक नदरेन आमकां आमी तातूंत बसनाशिल्ले. पूण सेफगार्ड हांव म्हणटा ते सेफगार्ड तशें जे सेफगार्ड नॉर्थ इस्टाक दिल्यात जमनीचे विशीं, जमीन भायलो मनीस येवन विकूंक येवंक शकना. काश्मीराकय आशिल्ले, आतां ते 370 गेल्ल्यान ते गेले म्हणटो, ते आमी मागूंक जाय आशिल्ले. आनी दिसता आमच्या इतिहासाक लागून ते आमी मागले नात, ही मोठी चूक जाली अशें म्हाका दिसता. तुमी पळयतात GNH.